Several vehicles belonging to Margao municipality have been lying unused in the municipal garage for years. Local councillor Vitorin Fernandes stated that despite bringing the issue to the notice of the chairperson, no action has been taken even after an official visit. यो आता म्युनिसिपालिटी गाडी हो इतली हिंग पडलो आहे आणि तो स्क्रॅपाकय दिल नाही आणि ते स्क्रॅप हांव नको कितें आयता त्यो ऑलरेडी स्क्रॅप जाले स्क्रॅप जावन आतां जे झाड जाले आतां वेल येयल्यो म्हाका दिसता आतां आनी पावसान जर कितें पडलें जाल्यार दुदी सुदी येतले तेंचेर वयर घोसाळ बिसाळ जावपाची इतली वेल येयलो हा दुसरे पळय हिंगा वचो हो एक टँकर हो कुसून काबार जाला सारको इतल्यो ह्यो गाडयो ज्यो हिंगा आहाय हांव नको आतां म्युनिसिपालिटीन हेजेर एक एक्शन घेवपा जाय आणि म्हाका दिसता एक्शन घेवन हेजेर कितें तरी स्क्रॅपा काडपा जाय आतां ह्यो बेश्टी गाडी हिंग पडोन आहाय एक आनी दोन न्ही पळय ना म्हळ्यार 6-7 गाडी हिंग पडले दुसरी पळय थंय एक गाडी आहा हेजी आमचे कचरो व्हरपाची रुटीन हेजी काडपाचो सदां हें 24 नंबर ती 7124 ती गाडी आतां उणें पळयता ह्या म्हज्या वॉर्डान आहा ह्यो सगल्यो उणें म्हाका दिसता आतां 4-5 म्हयने जाले ती कितें करता हेजें बारीक रिपेर करीत आहा आज पर्यंत ती स्टार्टय मारला आतां म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीन हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आमगेलें हे हांवें आमगेल्या चेअरपर्सनाक सांगलेलें आनी एकदां तेन्ना तेणें अशें घेवन म्हजे वांगडा येवन हें पळोवन तेणें तांकां आपयन आनी हें केल्लें सो आतां हांवें परतें ताका रिक्वेस्ट केला की सर तूं यो आनी हें पळय म्हण हिंगा मातशें आनी एक नदर मार म्हण हेजेर म्हाका तेणें सांगलां की आपूण फुडल्या विका येता तुजे वांगडा आनी तुज्या वॉर्डान आपूण पळयता म्हण. Fernandes suggested that the municipality should at least auction old vehicles for scrap to generate some revenue. Whereas, two electric rickshaws purchased for market cleaning are now in poor condition and require maintenance themselves. गाडी आहा ही हाडलेली क्लिनिंग करपा म्हणून आतां हे क्लिनिंग म्हाका दिसता हेजी क्लिनिंग करपा पडटलें हे रिक्षाचे कित्याक इतली हाडून दवरलो ती हिंगा आसा ते कळम येवन मारल्या सगळी काबार जाल्या ही रोड क्लीन म्हणून करपा हाडलेली आमगेलें वॉर्ड सगळे हे करता म्हणून मडगांव क्लीन पूण आतां हे गाडये क्लीन करपाची परिस्थिती येयल्ली आहा जाली ऑलरेडी म्हाका दिसता हे पेट्रोल धुवन क्लीन करपा पडटली ही जरी गांधी मार्केटान जर व्हरोन दवरली हेजे केडेवाले आपलवाल्या भाडी जरी मारले आनी तेजे वयले जाल्यार म्युनिसिपालिटी इन्कम येतालें हे आज धंदे पळय असते जाल्ले आहा हिंगा